जेन्ना आमचो ग्रेफन फर्नांडीस 20 दीस पयलो म्हजे बरें येयलो आनी म्हाका म्हणपा लागलो मरे आतां बाय इलेक्शन आहाय न्ही आनी आपणाक कोण कोण पयस म्हणटा हांवें म्हणटा ताका बयस मरे म्हूण मागीर म्हणपा लागलो टायम शॉर्ट आहा न्ही हांवें सेड नो प्रॉब्लम 1.5 वॉर्स आहा तूं बयस हांव तुका फूल सपोर्ट कोत्ता म्हूण मागीर तो म्हणपा लागलो आपूण चिंतिता आपूण म्हणपा लागलो पयलीं पंचायतान वयता सरपंचा मेळटा ते कितें म्हणटाय तेच वयता आनी आपूण मागीर मेळटा म्हणपा लागलो थोडे दीस उपरांत 4 दिसान मागीर म्हाका फोन मारलो ताणें मरे आपूण रेडी जाला आपूण बसोत म्हूण हांवें सांगलें गो हेड हांव मुगे फूल सपोर्ट आहा तुका म्हूण मागीर हांवें काडलें आनी कोण कोण हांवें मुगे मनशांक फोन मारपा लागोली सांगपा लागोली सो आमकां ऑलरेडी मेळ म्हूण कारण ताका सपोर्ट करपाक कितें म्हळ्यार तो पयलो येयलो म्हजे बरें दुसरो तो एक यंग यूथ एक बरो सोशल वर्कर आनी हुंचे टायमार 24/7 म्हणटाय ते भाशेन एवेलेबल कोणाकूच कोणेंय आपयल्यार तो सदांच रेडी आहा म्हणून हांवें चिंतिल्लें ताका सपोर्ट करतो म्हूण तितलेंच न्ही जेन्ना हांव 3 फावट इलेक्शनाक बसलो तेन्ना तेणें सारको हांद मान म्हाका काम केलां तेणें न्ही तेगे फॅमिलीनूय मागीर आनी दुसरें म्हळ्यार आनी एक म्हळ्यार हो हेर आनी दुसरे बसले ते कोण म्हजे बरें येयलो नाय आजून म्हणटोच हांवें काडलें आनी हांवें चिंतिल्लें हेका कोतो म्हूण आतां म्हणटोच आतां हांव सांगूंक सोदतां सगळे म्हजे बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक आमचें मत 23 तारखेर आमचे बाब पोपूक मारपाक आनी आलमारी निवडून हाडपाक